नीज गोंयकार म्हणल्यार आमी कशी सोदतात? म्हाजी हिसपान तरी गोंय स्वातंत्र्य 19 डिसेंबर 1961 जाला तेन्नाच्यान गोंयकार नीज गोंयकार म्हणचो जे 1961 स्वतंत्रान जे पळय लोक आशिल्ले आनी मागीर तेंचे फाटल्यान तेंचे जनरेशन आहा ते गोंयकार. भायल्यान जे पळय हांगा आतां जागे घेवन मेळटा थंय घर बांदून रावतात ते कशे गोंयकार जातले? तेजेर सरकारान एक्शन घेवचें. सद्या गोंयची परिस्थिती कशी आहा? कोणीय गोंया येवचें, फुकट जागो मेळटा थंय घर बांदचें, मंत्र्याक आमदाराक धरून तेजो नंबर घेवचो, मागीर पंचायत आपले ताब्यां घेवची आनी आपल्याच लोकांक हांगा हाडून सेटल करचें. हें बरोबर न्ही. उदाहरणार्थ कोमुलदादी चडशे जागो कोमुलदादी फुकट घर बांदल्या ती चडशे जागे कोमुलदादीचे. हांव रेगुलर पेपर वाचपी. म्हाका हल्लीच एक पेपर वाचता तेन्ना एक हें वाचलां हांवें की गोवा ब्रँच हायकोर्ट पळय आहा न्ही तेणी पंचायत राज्य तशेंच तलाट्याक इल्लिगल घरां खंय आहा ती सोदून काडची आनी मोडपाक म्हणून सांगलां, मोडची म्हणून सांगलां. चडशीं घरां कोमुलदादी जाग्यार आसात तर सरकारान अशें सोदून काडचें की कोमुलदादीन जे आफ्रामेत म्हणून दिल्ले ते आफ्रामेत तशें आसात काय ना. इल्लिगल घरां आसात ती कोमुलदादीनीच कित्याक सोदची न्हू. दुसरें म्हाजी अशी सूचना आसा की जर एखाद्या मनशान 1961 पासून आनी ताजे फॅमिलीन अशा जाग्यार घर बांदलां तें रेगुलर करचें आनी ते तांचे नंबर आउटसायडर येवन घर बांदलां तांचेर कारवाई करची. नाजाल्यार आवो जावो घर तुम्हारा है. नाजाल्यार परत दुसरो असो विशय येतलो की महाराष्ट्रात जे जशें जाता मराठी तशें हांगा कोंकणी आनी हिंदी कोंकणी आनी मराठी जातली. म्हाका कोमुलदादीच्या शेअर होल्डरांक विचारीन दिसता की आफ्रामेत विकपाक जातात काय ना. नाजाल्यार तेणी जिल्ले आफ्रामेत आसा ते सोदून तेचेर एक्शन घेवचें. जे डेव्हलपर जे डेव्हलप करता तेजे 80% जागो गोंयकारांकूच मेळचो. म्हणून म्हाका दिसता हे आतां कायदे करता आसतना चडशे गोंयकाराच्या बेनिफिटा खातीरच करचे. इतलें म्हणून हांव 2 शब्द सोंपयतां. पळय कशें दिसता तें.